ह्या दिसांनी हो भार चल्ला की सानबन आमच्या सावथाक सरकार हाडूंक सोदता। हांव ह्याचेर म्हजो प्रोटेस्ट डिक्लेअर करता। सानबर्न इज अ फेस्टिवल ऑफ ड्रग्स। वर्षीच आमच्या विलेजींनी ड्रग्स पावून आमच्या तरणाट्यांचे निसंतरण केला। सरकार आमच्या तरणाट्यां पासत जॉब्स क्रिएट करना, नाका जाल्लें आसा तें कोत्ता। सरकारान आमकां सांगचें गोंयांत जे ड्रग्स चलतात ते काबार करपाक ह्या सरकारान कसलीं पावलां मारल्यात। आमच्या भुरग्यांक हे ड्रग्सांतले निवारूंक आनी तांदूळ पडल्यात तांकां परतून हाडूंक कसले उपाय घेतल्यात ते कांयच करिनासतना, जॉब्स क्रिएट करिनासतना सानबर्न हाडून उरल्या ते आमच्या भुरग्यांचे निसंतरण करूंक सोदता। अरे सरकारा, रुलिंगांत आसा तांकां उलो मारता। जोर तर तुमी हाडले सानबर्न सावथाक, तुमी येता ते इलेक्शनाक सांबाळात। सावथाचो लोक तुमकां उगी रावचो ना। तुमकां बीजेपीच्या सरकाराक सांगूंक सोदता, तुमी आमच्या गोंयांत वयता थंयच वर्शीक केल्या। पळय वर्सांनी पणजे कितें केलां तें। आतां ह्या दिसांनी रोडांचेर पळयात, सगळे वयता थंय बुराक पडल्यात। आमच्यो मोटरसायकली तांदूळ पडोवन कितली डॅमेज जाता, लोक कितले एक्सिडेंट जावन पडटा। तर ह्या सरकारा तुवें इतलो तेंप आमच्या गोंयांत रूल केला, पूण तुवें गोंय पाड घातलां। आमचो दाबोलीचो एअरपोर्ट तुमी काबार करतात, तो हांगाचो काडून तुमी सगळ्यो एअरलायन्यो वतात मोपाक। तर आख्खे सावथ काबार करपाक उठले तुमी। कितें चिंतात तुमी? हे गोंय तुमचे पायचो फात म्हणून तुमकां जाय तें करपाचें। पुर्जेचें निसंतरण करूंक येयल्यात तुमी। सरकारा दोळे उक्ते कर, आख्खे गोंयचेर नदर मार। कुसलां गोंय घाण मारता, गार्बेज उदक बत्ता हांगा थंय, रस्ते पाड। तर तूं तस्करांची चवकशी कर। तुमी येयल्या ते नंतर वयता थंय करप्शन वाडलां। म्युनिसिपालिटी हांगा वचून पळय, आमचे कलेक्टर ऑफिस थंय जे आमचे वस्तू चलतात त्यो भाटाची नांवां हें करपाक थंय कितें घडटा, कितले पयशे घेतात। आयज गव्हर्मेंटाचे जॉब्स पयशे नासतना कोण घेता, कोणाक मेळटात। तर तुमी कुसल्यात, करप्शन वाडलां, चडलां, आनी तुमकां हें गोंय निवड करचे सुवातेर बुरशे करून सोडटात। तर वंतस्करांत हात घालून चोयात, तुमकां निवडून काडलेले कितें करपाक आनी हें गोंय तुमी कितें केलां तें। देव बरें करूं। Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.